आता वाट मेळना सारकी तरी घुसता कश कळ्ळें फोन ते करून हें जालां जाल्यार हें जाता आसलें कितें गो फोन करून मारून दवरलें दुकर बीन आसतलें कोण तरी आसरा हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स सो लास्ट व्लॉगान तुम्ही पळयलां आसतलें आमी 5 पांडव तळी एक्सप्लोर करपाक वाट चलतालीं सो आतां कंटिन्यू करुया व्हिडिओ आनी स्टील आमी वाट चलता आजून पावना रानान शेणलेली आमी सो खंयच्यान तरी वाट मेळ्ळी आमकां आनी आतां वाट चलता आनी एक सोंसोय बीन मेळ्ळो सो व्लॉग पळया सोंसो आमकां दिश्टी पडना मिस्टराक दिश्टी पडलेलो पळया गायज सगळे रान रान आनी हो पळया अंश चलता बरो अंश आजुनी बरो चलता रे बाबा आयज रातची आमी ताणोन न्हिदतली आनी गरमी जावपा लागली आतां हय आमी रानान पावली भितर खंय तरी हो खंय पावलो तेका पळोवपा जाय खंय आसा तो नाल्यार आमी शांगो लागत हांगा रानान हो पळय सो हांगा पळया गायज हांगा सगळें उदक व्हांवन अशें वयता दिसता पावसान पावस ना न्हू आतां सो तितलें कांय कळना गायज बॅक व्यू पळया हांगा पावसाची शक्यता आसा गायज म्हाका इतली मजा येता न्हू सांगूंक शकना म्हाका ट्रॅकिंग म्हटल्यार खूब आवडटा हय यांच्या पळया कितें सांगता तो हॅलो हय विमान येतलें विमान हेलिकॉप्टर एलियन एलियन येता दिसता हांगा कोणें पळयला तांकां आमकां आतां सकयल पावपा जाय आनी 5 पांडव तळी आसा ही पळया थंय सकयल आमी खंय आसा ती हायटीर आतां सकयल देंवता आमी सोंसो ससा ओ ससा गेलो कुवा सॉरी चकवा तो मिस्टराक खंय सोंसो दिश्टी पडलो आय डोंट नो वेदर इट वॉज ससा और समथींग एल्स मे बी चकवा ओके दोंगरार आसता खंय सोंशे रे चिवणी चिवणी रट्टा चिवणी दाखयता मरे 5 पांडव तळी बाबा पांया कडेन पळय निसर आसा सगळी शेळो जाला हांगा हे पळया काय झरो व्हांवता हांगा अयेंश पांया कडेन पळय निसर जाल्या दाखयता हांगा उदक दिश्टी पडलें आतां चल यो यो तो हांगा नाका यो खंय खंय कसलो पक्षी तोच तो आवाज करता तो जमनीरूच आसता तो सो तळी दाखयता काय तुमकां आतां पावली आमी 5 पांडव तळी लास्ट न्हू तेजे पयली वर्स आमी त्या दोंगरा वयल्यान येयल्ली तशी शेणत शेणत ओके पावली आमी तळये कडेन पळया 5 पांडव तळी उदक आसा रे बाबा भरपूर उदक चड आसा चड आसा उदक तरी झरो आसा दिसता तो सो त्या झऱ्याचे उदक हांगा तेणी अशी एक तळी बांदलेली 5 पांडव येयल्ल्यांनी आनी हे तळयेन ते म्हाका कितें करताले खबर ना मे बी न्हांवताले आसतले ए गायज ही पळया 5 पांडवाची तळी हांगा यो असो यो दाखयता सो आमी न्हू झऱ्याचे ओरिजीन पळयता खंय ते हांव गेल्ले लास्ट इयर आमी येयल्ली न्हू म्हाका सामकी चुरचुरोन ताण लागलेली आनी उदकाची बॉटल बीन कांय हाडूं नाशिल्ली सो मागीर म्हाका घोवान दाखयलें उदकाचें ओरिजीन खंय आसा तें मागीर थंय हांव
उदक पिले झऱ्याचे. सो पोया खंय आसा ते दाखयता तुमकां. पोया तळी यो यो हय. सो आमी लास्ट इयर होते त्या दोंगरा वयल्यान येयली. अरे बोळा मान नाका, गोवे रेडे बीन येवपा लागत हांगा. आमचो आवाज चड. सो ह्या दोंगरा वयल्यान देंवल्ली आमी लास्ट इयर. सो दाखयता तुमकां. हांगा हें पळया, हांगसरल्यान उदक येता. पूण लास्ट इयर म्हाका खंय उदक पिल्ली ती याद जायना. हें दिसता हांगा. हांगा उदकाचो फ्लोत ना पूण. आनी फुडें पावतकीर उदक भरपूर आसा थंय. पूण उदक व्हांवता हांगा. हांगाच खंय तरी उदक पिल्लें हांव तें. वाव गायज, कितलें सॉलिड उदक हांगा सामकें बरें येता. या तुका उदकान नाचो जाय न्हू रे. पळय म्हणटा नाच मरे. आणि अजून जंप मार सांगते का. गायज आमी उदकान उडी मारली आमी आता. आणि आमचे बोडके उदक सॉलिड आसा सामकें गरम गरम बरें दिसता उदकान. आनी हो पळया हय हो पळया हय उदक चड ना तितलें. लास्ट इयर म्हाका भंय दिसपा लागलो उदकान येवपाक, कोण नाशिल्लो. आनी ह्या फावटी डर के आगे जीत है. ही पळया मेंढोच. गायज आमी आतां हयच्यानी पेंवता पळया थंयले. गायज मज्जा येयली सामकी भरपूर. आनी मिस्टर आसा न्हू तो थंय गेलो दोंगरा. सो तुमकां केव्स दाखयता. आनी टायम काडिना कित्याक मागीर लेट जातलो. पयलींच काळोख जालो म्हटल्यार लेट कितलो टायम जाला म्हाकाय खबर ना. टायम सुद्दां पळोवना. ओके 3:45 जाली. आनी तो थंय गेला कुड्डुकेची भाजी सोदपाक. सो काडटा दिसता दिश्टी पडले तेका. सो आमी वयता थंय. आनी पावसानूय बीन काळोख केला. सो पुरो आनीकय न्हांवोन कशें दिसता म्हाका सामकें. सो अयंशाची इच्छा पूर्ण केली. अयंशाक कितले दीस जाले तो हितून या म्हणटालो फार्मान. सो आमी फार्मान काय पावना. सो हांगा नॅचरल वॉटर तेका मातसो एक्सपिरियन्स दिलो उदकान बरो. सो आतां आमी चल्लीं कुड्डुकेची भाजी काडपाक. पळय हांगा मजा मारता कशी. चल चल या चल. काळोख केल जाला. काळोख केला पावसान. तुका जाय जाल्यार चल परत. चल रे कपडे घाल ते. यो न्हांवता हय. उदक तितलें चड ना तशें पळोवपाक गेल्यार. बिस्कीट आसा खावया. आतांच खावपा ती आनी केन्ना. कपडे हाडले पळय. यो हेजे टी शर्ट घेवन यो तुगेले हांगा. सो बॅगान हांवें बिस्कीट हाडल्या आनी कपडे हाडले अयंशाले घालपाक दुसरे. सो गायज पळया थंय एक टाटा बाय बाय करुया. आनी पळया चला आतां या. फुडें वयता तेवटेन. हय तशें घुंवतालें. सो मज्जा येयली. आनी आतां कपडे वाले आमचे. आनी कपडे बिपडे कांय हाडूना आमी एक्स्ट्रा. एक्चुली हाडूं जाय आशिल्ले ते आतां चलपाचे आसा. आमी फक्त अयंशाक कपडे हाडले आनी आमकां हाडूना. हांगाय बीन दोंगरा वयल्यान खंयच्यान तरी हेंच उदक पिल्लें दिसता हांव तें. थंयच्यान खंयच्यान स्टार्ट जाता. मिस्टर थंय काडटा भाजी. लास्ट इयर न्हू हांव आनी मिस्टर दोगांच येयलें. म्हाका सामको भंय दिसतालो हांगा पळोवन. कोण गवरेड येता काय कोण वाग पळयता काय. आनी ह्या फावट अयंश हांव आनी आमची नेबरूय आसा न्हू. सो मातसो तितलो भंय कसो दिसना. आनी ती केव पळोवपाक हांव एकटेंच गेलें. तो थंय भाजी काडटालो आनी म्हाका म्हणपा ते सायडीन चल तशी आसा केव. सो हांव केव म्हणून पळोवपाक गेलें. पळय जाल्यार सामको अंधेरा अंधेरा आनी काळोख सामको थंय.
दाखयता तुमकां 2-3 केव्स आसा. एक असो सामकी व्हडली. सो तो गेल्ले हांव तो म्हणपा तूं एकटेच चल आपूण भाजी काडटा म्हणपा लागलो. सो भियत कशें कशें गेलें आनी मातशी पयल्यान येयलें मागीर भिवून सगळो काळू भितर. पूण बरी व्हडली आसा भितरल्यान पळोवपाक गेल्यार. हेका सामको भाजी काडपाचो क्रेज. कितली मेळ्ळी काय. ओ बॅगान घाल बॅगान घाल. पळय हांगा एक केव आसा दाखयता तुमकां वयर चडोन. पडशी रे थंयच राव तुका तूं मागीर व्लॉगान पळय. ही पळया गायज कशी केव आसा हांगा. अयें शेव नाका पडशी. हांगा ते बसताले दिसता आनी हांगा बसोन खंय ते शिकार करताले हांगा. अशी हांगा जनावरां येता तेंची. ही पळया म्हाका कोड्डुकेची भाजी दिश्टी पडली हांगा. येना हांगा सगळ्याक आसा खंय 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 बारीक पयल्यार लक्ष दिल्यार दिश्टी पडटा हांगा कोड्डुकेची भाजी. कशी येया आतां सकयल अशी येया. व्हडली जाले ती पोरू आमी मातशी बेगीन येयल्ले. फातरांनी बरी निवळ कशी तीच न्हू. वयता कितें सो थंडी भरपाची आसा आमकां आयज ओले कपड्यांनी. कितल्या पावतली म्हणून देव जाणा घरा. सो बीन जातली दिसता. गायज आमी आतां केव पळोवपा वयता हेवटेन. तेका संवय आसा. आतां कितलो चल्लो तो आयज. आनी 5 पांडव तळी येथून आसा मद्दी. कितें यो रे बिंदास रामदास. आय होप हांगाच खंय तरी आसा ती केव. हय हांगाच ती जंगल में अंदर घुस गए हैं. केव म्हणल्यार कितें तळपांची तेणी हें केलां. तळो फोडलां. कोणी आसत म्हणून भंय दिसता. राव रे पळया कोण तरी घुसता. कशें कळ्ळें. फोण ते हें जाल्यार हें जाता आसलें कितें गो. फोण करून मारून दवरलें. दुकर बीन आसतलें. कोण तरी रावता. हें जातलें कितें नेट जाता पळय तयार हेजें. गाइस पळया केदी व्हडली केव आसा ती. मेरे को तो अंदर जाने के लिए डर लगता है. बहुत बड़ी है केव. आनीकूय भितर आसा खोल. बरी दिसता. कोले बिले दुकर कोणी रावता आसतले. सो इमॅजीन हांव लास्ट इयर एकटें येयल्लें हांगा केव पळोवपाक. आनी हेतू भायल्यांच्यानूच पयलीं आनी बोळें हांव चड फुडें वचोना. भंय दिसपा लागलो. आनी आतां म्हणून तो कोण तरी रावता. माती खणून दवरले सगळी. वाट मळे मे बी दुकर आसपाक शकता. वाघ कोण आसतले भितर कोण आसता कसो कळटलें आमकां. हेल्प कर मरे भाजी काडपाक. चल डाडा हेल्प कर. ती शेणाची कशी सगळी जमीन ही बरी निव्वळ आसा हांगा. बुरशी ना हांगा निव्वळ भाजी.
हय म्हारो मारता सॉलिड. काढ यांश. होय कुल्ली आसा दाखे. हा गेली ती राम सोगी राव येतली आवाज करू नाका. सो गायज पावस येयलो हांगा पावस. रेनकोट घालचो पडलो आमकां. पावस येयलो. नो अयांश उदक जाय. हो येणे पळय हांगा रेनकोटूच हाडूं ना. आनी ही पळया केव हांगा. ही केव न्हू हांगासर बसोन ती हांगा जनावरां अशी खंट करताली. येयली हय. हो पळया कुल्ली डांगर दिसता हांगा. कुल्ली भायर येयली. भाजी लवर अयांश जादू आनी दिता पांगरो दिवं. हांगा आनी भाजी दिसली पळया एक पिशवी भरली आमी ऑलरेडी. पावस येयलो आतां रेनकोट घालता. ही पळया भाजी. तो वचप ना रे भंय दिसता. तो ती तेवटेनूय केव आसा ती. कुल्ल्यो त्यो मेळटा आमकां. पळया गाय सगळें रान कशें हेवटेन आनी वारें मारता झुमझुमीत. हिंगे हांगा भाजयोच सोंपना काडून. हेंका लागून म्हाकाय काडची पडटा भाजी. कुड्डुके भाजी. एक दीस पयलीं येवची पडटा. वारें पळया कशें मारता तें पळया. रेनकोट हो सोडीत न्हू जाल्यार हुबोन वयतलो. सोडू सोडटा वोसोनी. विमान वयता पळया हांगा. फोडशी कसलो कलो विशारी कशी कुल्ली. ती थंय रावता बोलीन. वयता बघ अशी. जालें या या मरे. लेट्स गो लेट्स गो. परत येवया. केन्ना येवया. परत येवया. इतली उमेद तुका चलपाची. ओके. सो गायज एक्झॅक्ट 4:35 जालें आनी घरा कितल्या पावता पळोवया आमी. आमी भायर सरलेली 2:15 सारकी. आनी हांगा पावले आमी 3:30 म्हटल्यार कितले चल्ले आसता पळय. आनी अयांशाक जाल्यार हांवें मातसो धरूना पळय. हे कांय उरोना न्हू ना आमगेलें बॅग घेतलें. सो आतां 4:35 जाल्या आनी अयांशान एक बरें केलें काम धरपा लावना. टेंशन जालें म्हाका. तेणें बिस्कीट मातशी एक खाली रगडीली तेणें एक पुडो. सो आतां मातसो एनर्जी आसा मरे अयांश तुका. चलतो मरे नाल्यार तूं म्हाजी एनर्जी डावन करशी आं. सो गायज हेका लागून हांव अयांशाक खंयी व्हरता. खंयी वचों हांव व्हरता तेका. कित्याक तो बेजारना आनी म्हाका टेंशन दिना तसो सुशेगाद रावता. सो तेका लागून आमी लास्ट टुराक सुद्दां पळोवया म्हटलें कितें करता. म्हाका भंय जाल्लो उलटी करीत म्हणून. पूण उलटी सुद्दां करूंक देणें एक फावट सुद्दां. बरें एन्जॉय केलें. आनी हें चलप म्हणल्यार पळय आतां इतले दोंगर पार करून येयले आमी आनी बरो चलता. हो पळया. बाय बाय 5 पांडव तळी. बेगीन पावसा पयलीं पावोनी आमी. पांया कडेन पळया सारकें सगळ्याक. आनी हेंकां भाजयो दिसता कुड्डुकेची. ए अयेश आवाज करूं नाका रे. पयलीं रान सगळें पळय. मोर एक वाटेर रडटा खंय तरी. काड मरे. ही शेवणी कित्याक बॉब मारता हांगा. हय
ती आनी कोणाक सांगो लागत आमी हांगा आसा म्हणून गवलेड्यांक बीन चल अंशो वयर यो हो यो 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 आनी कुल्ली मेळटली आमकां वाटेर यो चड चड हांगा भाजी पळय खंय दिश्टी पडटा जाल्यार तुका हें अरे चल सायबा काळू जातला आमकां वचपा चल बेबको बिबको मागीर पळय ती गेली पळय आं वयता ही पळय ती हय आसा या गायज पळया सगळ्यांक ओगीर आवाज करूं नाका रानान चड उलो जायना कोणी भायर सरत मागीर खंय रावतली आमी उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळटा उत्स्फूर्त यो उदक दोंगरा वयल्यान येता यो तो गाडो गेलो फुडें पावलो वाट खबर आसा मरे खंयच्यान ती हे पळया गायज आमकां 2 पिशव्यो मेळ्ळ्यो भाजयेच्यो तरी आनी आशिल्ली कितली म्हणून काडटली आमी कोड्डुगेची भाजी तरी पुरो जावना नाही बरी आसा अयेश कितें सोदता आनी हाती घास काडूनी बीन वांगडात कुडको काडटली दुखले हा पांय दुखोन जाय गेले तो बरो आसा ना दुखोना आतां चलता पळय काय बरो चल या एक एक मेळटा बरें तुका नाका तें यांच्याक रायड मेळ्ळी बरो बसला हय गोंय रेड्या कितें जालें येवपाक खंय भोंवता ते हय यांच्याक मातशी फ्री रायड मेळ्ळी मातशी तितलो तरी मातशें हें जातलो हे बरें जंगलांतून येवना खातीक हय हे निवळ पावली पळय न्हू रोखडीच ये तू पळय आतां आमी भायले सायडीन गेटी कडेन पावल्या हे वॉल गेटी कडेन पावना आमी ही ते सायडीची वॉल दिसलो न्हू वॉल खंयची ही वॉल न्हू ही वॉल क्रॉस करून दुसरी वॉल आसा आनी ही वॉल आमची हेजी बाउंड्री हे सायडीची आनी फुडें उरला अशीच येयल्ली आमी करून वयतना हय हांच्या पळय रे आपटत सॉलिड न्हू कित्या फाटी न्हीद येता रे आयन 10 मिनटाची रायड घेतली चलत चल द ग्रेट वॉल ऑफ चायना सो यांच्याली फ्री रायड सोंपली रॅपिडो बूक केली तेणे हो पळय आतां चलता वाट 10 मिनटां सुमार बसलो तो मातसो फ्री रायड मागीर ताका झेम येवपा लागली सो ताका दाडान दे वयलो सकल आतां चल सो गायज अर्दवर चलता आमी आतां अजून 5 जावन गेली अजून पावना पांय दुखना म्हागेले फक्त शूज म्हाका मातशें कितें तरी जाता अनकम्फर्टेबल कशें अदरवायज आम ओके आनी फाल्यां वॉकिंगी बीन वचपाना सुशेगाद ताणून न्हिदपाचें डायरेक्ट संस्कृपा मागीर हांगा पळया तुमकां स्टेजी कश्यो दिश्टी पडटल्यो हांगा मागीर हांगा एक टॉयलेट आसा ओपन टॉयलेट सो हांगा कसलो तरी एक प्रोजेक्ट चालू आशिल्लो पयलीं खंय खूब वर्सां पयलीं सो तो मागीर बॅन केलो हांगासरल्या गांवांतल्या लोकांनी ताका लागून तें तशेंच आसा हांगा सामान बीन उडयल्लें आशिल्लें खूब पळया थंय व्हडलो हेंच आसा व्हडली एक गेट घातल्या आनी पूण हें आसा थंय तेचो जागो मागीर हे पळय हांगा स्टेजी शिड्यो घातल्या कसल्यो कितें तरी बांदलेलें आसतलें हांगा तें मोडून घातलें आयज सामके 2 मोर दिसले म्हाका सकाळीं दिसलो आनी हो पळय हांगा एक दिसलो हेतू आशिल्लो
उडी मारून तेवटेन गेला पाकाचो बरी पाका आशिल्ली हांवें तुवें पळोवन देका न्हू फुलो ना अशी लांब लोंबकळटाली तेजेर वयर बसलेलो भिंतीर त्या वणटीर. सो फायनली आमी वयर पावली सड्यार आमच्या. अयश कितें पळयलें तुवें आतां? कितें पळयलें सांग. उदक न्हू आतां थंय कितें पळयलें येतना? थंय कितें पळयलें? झाडां पळया काय सांग. थंय कितें पळयलें आतां? Let the music play. हो आम्ही चढाव चढता पळय. अरे होय रे वयर खंय चडटा आनी. एकान दोया याद जाली आतां यांच्या दोय खातो खंय खंय खाता दोय हांगा. आतां खावं नाका रे बाबा पयलींच न्हावले आमी थंड भितल्या तितून दोय खाले आनी आमकां थंडी जातली. आतां बरी अद्रक वाली च्या पिवया. मेरी हंसी नहीं रुक रही थी. पाय दुखतले चड्डी पेनून फुललाय ना तेका लागून मला तुका जाणा बॉडी शेमिंग करपा ना तेजी न्हू रे अयांश. बॉडी शेमिंग केल्यार राग येता तेका. अयांशाक आनी एक फ्री रायड मेळ्ळी गायज आनी पावली आमी सकयल रस्त्यार 5:15 जाली बरी बेगीन पावली आतां. चिंब भिजलेले. अयांश वयता चल आमी येता ये गाडयेन. पावली आमी रस्त्यार आनी अयांश गेलो तेजे डाला वांगडा आनी आमी दोगां वयता आतां. सो आयचो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. बाय बाय.